काय दोन राहिले आंध्राचे काय आमची जी दारां आसात ती दारां लायली वयतली आनी परत एडिशनल तांकां आमी डिमांड केला की भितरल्यान एक दबाव दिवपाचो, कित्याक जर फाल्यां सकाळीं इनकेस केन्नाय जर हे जालें म्हणजे दारां जर फेल जाली जाल्यार तो दबाव घालून आमी म्हणजे जे भाव आसात म्हणजे फार्मर आसात ते प्रोटेक्ट तरी करतले. सो ताका लागून आमी तेंचे कडेन मागला. आनी दुसरें म्हटल्यार आमचो हो जो रिटर्निंग हॉल आसा जो तो रिटर्निंग हॉल मेंटेनन्स करचो. सो आमकां सरान कमिटमेंट केला की रिपेर न्ही तुमकां सायडीसून आनी एक हॉल बांदून दिता म्हणून. थँक्यू. घेत या न्हू स्टेटमेंट. सर आता कितें करतले फुडें प्रोसेस? ते दाराय तेंची तुटलेली आहात. हे जे आतां हे आमची मिठागरां आसा ते आमचो लोकांचो ट्रेडिशनल धंदो आनी तेजेर खूब जाणांची फॅमिलीची पोटां भरता आनी हेजे आमी जतन करपा जाय. त्या दृश्टीन आमच्यो WID मिनिस्टर आसा तेंचे कडल्यान आमकां खुबसो प्रत्येक फावटी आमकां हें मेळटा की तुमी लोकां कडेन चला, फार्मर्सां कडेन चला आनी तांकां कितें जाय तें पळया. आनी त्या हेजे बेजिसाचेर आमी WIDचे इंजिनियर्स आसा ते काम करता. आनी आतां हांगा जे तुमी कितें कितें दाखयलं पळय तेजेर आमी विचार करतले आनी हे सगळे प्रपोजल हांव गोवोरमेंटाक धाडून ते जाता तितके बेगीन लोकांचे जे डिफिकल्टी आसा त्यो सॉल्व करपाचे आमी प्रयत्न करतले. थँक्यू. आतां तेंचे मेन तेंचे गेटीचे इशू आसा तो ह्या 8 दिसां भितर आमी सॉल्व करतले. आनी दुसरी आतां ही जी मानस जी आतां हें जाल्ली आसा सामकी कंडिशन सामकें तेजी गेल्लें आसा तेका तेज्या जाग्यार नवी बांदपाचो आमी प्रयत्न करता. तो केन्ना अशी सोंपतली बांदून ते तशें आतां एस्टिमेट करूं जाय आनी टेंडर जावं जाय, मागीर तें काम अलॉट करूं जाय, काम घेवपाक कोणी मुखार सरो जाय, म्हणजे तो प्रोसेस आसा. ताका एक्झॅक्ट डेट अशी दिवंक शकना पूण आमचे वटेन पळय कितें प्रयत्न आसा ते आमी जाता तितके बेगीन करतले आनी आमी सरकाराक ते सरकाराच्या मुखार मांडटले. सो पंपिंगूय तुमचो लेट जालो ओडाक लागून मातशें सो तो एवरी इयर आमकां एक फायल दवरा न्हू ती बाबा सप्टेंबरान हे जावपूच जाय म्हणून. सो तसो एक प्रोविजन नोव्हेंबर एंडाक डिसेंबराक कित्याक पंपींग जाल्या लेट जालो कारणान मागीर तेंचे परत हे लेट जाता. सो आनी पोरू आनी पावस तुमकां खबर आहा बेगीन लागलो आनी तांकां मागीर कांय इनकम कांयच ना. बाय सप्टेंबर म्हणल्यार तुमचे एक्टिविटी स्टार्ट जावपाक पावस जाले काय तांकां कितें जाता पावस जालो काय ना पंपींग केलें न्ही सर का बाय तेंचे मागीर हे आतां 3 डिझल पंप चालू बसयतात आसा. सर आमी 10 HP आनी हेतून जे उदक भरलेलें आसता म्हणजे फ्रॉम तिलारीचे ते आमी पंप करून तांकां भायर काडून दितात. एक म्हयनो 10-15 दीस पूण ताका सो मेंटेनन्साक घ्या. सो म्हाका दिसता 25 इयर्स हे जालो पावसान हे येयल्यान वता मातशें ताका हायटूय जाता. हय हय न्यू टेक्नॉलॉजी बऱ्याक पडटा. आतां हो बंड आसा पळय तो हें घातला रिटेनिंग वॉल आसा ती मातशी भायर कितें घेतल्यार तुमकां कितें हें आसा नो हेका हातलो लायना भायल्यान लागवड आसा जाळी घालतले आमी आनी ते जाळीन फातर घालतले परत वयर दुसरी जाळी घालतले एअरपोर्टार बांदल्या एअरपोर्टार वयताना दिसता तितू कुल्ले बिल्ले गेल्यार कांय प्रॉब्लम ना तितून रावपाकूय मेळटा. जागी आसा पळय ती जाय जल्मना जाय ती कांय ना म्हणजे एक वराचूय जावंक ना न्हू. पोरू तर पावस बेगीन लागलो आतां ते मातशें कोट कितें पडटा पूण आतां फुडल्या वर्साच्यान करता हांव मेंटेनन्स आमकांच मेंटेनन्स जायना मेंटेनन्स कोण करता आमकांच करचें पडटलें आतां हरशीं आमी करिनात करूं न्हू आमीच करप तें आतां तांकां तेंचेर दवरनाका.
कित्याक ती दारां कितें जाता तुका मदीं हें जाता करपा लागता, जाता की ती मागीर फिरोवची तूं हें करचें पडटा आणि सेम काडून साफ करून परत घालचें पडटा आणि सेम अशेच आमचे 4 स्विच गेट ही धरून 4थी ते सेम त्याची सुद्धा त्या हेचे स्विच गेट ती झाली सगळी झाल्या फुडल्या विकान सगळी अजून सर हांव ती गांवचो अगर आसा पळय ती आतां इतली वर्सां झाली ती गांवचूच ना अजून. ना करूया न्हू आतां कितें कितके आसा तुका चार टोटल set. 4 आसा चारांची चारांची ऑर्डर जातली, चारांची लोक आता ते फायबर ना लाकडाचीच एकदाच फायबर ना पण ताका आतां प्रॉब्लेम ना कसो ना जाय ना फायबराचें कितें आसा फायबराक लिमिटेशन आसा करप लागली न्हू आनी आमी ते घासून काडटा आसतना ताका होल पडटा आणि तो size तो जितकी इशू ल्हान जाता न्हू ही लाकडाची कितें open जायना. आसा लाकडाची कितें आसा लाकडाचें तुका जाय तशें हें करूंक मेळटा आमकां घासून काडूंक मेळटा फायबर घासून काडूंक मेळटा सेकंड थिंग सर न्हू अशें हे दार लायलें न्हू हय हे दार लायलें जाल्यार ताका न्हू भितर तबावाचो एक तबाव घालपाक तरी मेळटा न्हू. कितें जाता आमी तुमी हाडटा घालता आणि अर्द कितें करता व्हरता खानार मारता घेवन चलता ना मेन तेंचो प्रॉब्लेम कित्याक जालो मेंटेन जावंक ना म्हणून आतां हांव मेंटेनन्स हांवूच दवरता आतां आमी बंदाराचे कशें करता तसो एक हें मेंटेनन्स पूण तेचे कडेन एकटे एक टॉप 3 जाण असतात पूण ना तेचे ताका आतां कमिटी केला तेंची सो आमी तांकांच सांगताले की बाबा तुमी कित्याक म्हणटा हांवाचे दार बायच्या हा, ते करूया ते आतांच घालूंक करून देता. मेळटले न्ही. बरें बरें न्हू एकाच न्ही सर सगळ्यांक सगळ्यांक एक, दोन, सगळ्यांक तीन. करता जाल्यार सगळ्यांक करता मागीर कितें जाता तांकां न्हू ही जर हे जाली कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार ते तबाव घालून तो आतां ही आतां माती तिका दवरला आमी फायबरची नवी केल्या ती. हय तिका ताका आसा हय सो परते ते तबाव मातशे हे जालो वीक पडल्यात न्ही सो 2-2 वर्सांनी ते मातशे हे करतात आनी हे चड करून फाल्यां फळयो बी फाल्यां हाडून चड करून फाल्यां मातशें जाल्यार जाता बरो दिसता वाटता. त्याचो फक्त तो कोण एक्सपायर जालो म्हणून मातसो डिले जालो त्याचो ना मागितलं आम्ही आतां कंप्लीटच सर्ती करची पडटली कासलेटूय केल्या ती हय गेली पडली पयले हांवें ती सांगली ताका नाल्यार पळयत घेवन ना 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 फळयो ना बेगीन घेतलेली चावी गेली कालच म्हणटा नाल्यार उदीक खूब आहा न्हू ते भितर खंयच्या हेका हे उदीक भितर खूब आहा न्हू काडया हे भायर हय तर आमकां इतले उदीक आमकां उदीक काडया. चड काडूंक नाका काडटा आमकां उदीक भितर घेवंक जाय न्हू काडटा सध्या जाय उतारलेले आमकां इतले जातले उदीक कोंबडे सकट भितर अरे बाबा नाका पयलीं उदक काड सद्या हा, नाका सद्या जाय न्हू तशें जे दीस नाका न्हू. तशें न्हू दार लायला म्हणटा न्हू ते धा न्हू, 15 दाराचे कशें हा, एक धा 15 दीस हे केले आता नाका 10-15 भितर दार लागतले जरी कितें इश्यू आसलो तुमकां जर काडपाक जाय हांव पंप बसयता आनी उदक काडून दिता थोडे उदीक मागीर सांगता न्ही थंय काड थंयसरले कशे काडले ताकाच सांगता 2 दीस त्याच्या पेक्षा आमकांच उदीक दिया तुमकां जाय जाल्यार अशें काडून पंपान. ते नाका ते तुम्ही द्या. हे तुमकां काडपाक बेश्टो खर्च तो व्हडलो ना बस ते दीस आमी तो बरो 10-15 दीस जाल्यार बसून जातले 10-15 दीस जाल्यार जातले पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर अचूक आणि योग्य जिथे विश्वास तिथेच नाव पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर लाईव्ह अपडेट्स योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर नाव भरोशाचा